वर्तमान दूसरो आवेशो जेजु एका अर्करक बोरो करता थोड़े दिसानी जेजु नव्यान कापेरनावांत आयलो तेन्ना तो घरा आसा म्हूण खबर जाली आनी इतलो लोक थंय एकटवलो की दारा भायर भुरग्यान तांकां जागो नासलो त्या लोकांक तो उपदेश दिता आसतना चोग जाण आर जाल्ल्या एका मनशाक उखलून ताचे सरशे घेवन आयले पूण लोकांक लागून त्या मनशाक ताचे शीण हाडूंक जायनासले देखून जेजू आसलो त्या जाग्या वयलो पाटोस ताणी उक्तो केलो आनी अशी वाट करून आड पडलेल्या आरकारा सोयत ताचें अंतरून देंवयलें. तांचो भावार्थ पळोवन जेजून आरकाराक म्हळें, पुता तुजी पातकां बोगसली. तेन्ना थंय बसून आसलोले कांय धर्मशास्त्री आपल्या मनांत अशें चिंतूंक लागले, वो अशें उलयता तें कितें, देव निंदा करता हो, देवाक एकल्याकूच सोडून कोणाच्यान पातकां बोगसूंक जातात. ते तांचे भितर अशें चिंतात म्हूण आपल्या मनान रोखडेच वळखून जेजून तांकां अशी जाप दिली, असली चिंतना तुमच्या मनांत कित्याक घडयतात तुमी? ह्या दोनांतले खंयचे आरकाराक म्हणूंक अदीक सोंपे, तुजी पातकां बोगसली अशें म्हणूंक वो तुजे आंतरून उखोल आनी चल अशें म्हणूंक. पूण मनशाच्या पुताक संवसारान पातकां बोगसूची पदवी आसा म्हूण तुमच्या मनांत रिगोवचे खातीर ताणें आरकाराक म्हळें, हांव तुका हुकूम घालतां, उठ, तुज्या हातरून उखोल आनी तुज्या घरा वच. तो मनीस रोखडोच उठलो आनी आपल्या हातरून उखलून सगल्या उजीर थंयचो भायर सरून गेलो. सगळो लोक अजाप जालो आनी देवाक वाकाणून म्हणूंक लागलो, असलें आमी केन्नाच देखलें ना. दण उसुलदारा लेवीचे आपोवणे. दुसरी तो दोरियाचे वेळेच्यान गेलो आनी सगळो लोक ताचे सरशे येतालो आनी तो तांकां शिकोण दितालो. फुडें वचून मांडवीर बसलेल्या लेवीक आल्फेवाच्या पुताक ताणें देखलो आनी ताका म्हळें, म्हजे पाटल्यान ये. आनी तो उठून ताचे पाटल्यान गेलो आनी अशें घडलें, ताच्या घरांत जेवणाक बसलेलो आसतना सोबार दोण वसुलदार आनी पातकी म्हूण लेखलोले मुनीसूय जेजू आनी ताच्या शिसां बराबर जेवणाक बसलोले. तर जायते जाण ताचो पाटलाव करताले आनी तो दोण वसुलदारां आनी पातक्यां बराबर जेवता खाता तें पळोवन फारिजो पक्षाचे धर्मशास्त्र्यांनी ताच्या शिसांक म्हळें, दोण वसुलदारां आनी पातक्यां सांगाती तुमचो गुरू कित्याक खाता पियेता? हें आयकून जेजून तांकां म्हळें, बरीं आसात तांकां न्हय पूण वायटाकारांक की
वैजाची गरज तर हांव सुगुण्याक न्हय पूण ओगुण्याक आपूंक आयला. उपासा विशीं विचार. एकदां जेवणाचे शिस्त आनी फारिजो उपास करताले तेन्ना कांय जाणांनी येवन ताका म्हळें, जेवणाचे शिस्त आनी फारिजोचे शिस्त उपास करतात पूण तूं जे शिस्त करिना तें कशें? आनी जेजून तांकां सांगलें, लग्नाच्या पावण्यांनी नवरतांचे सांगाती आसो पुर्यान उपास करूंक जाता जाय. तांच्या सांगाता नवरो आसो सोर तांच्यान उपास करूंक जायना, पूण नवऱ्याक तांचे मदलो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना तो दीस येतोच ते उपास करतले. पोरण्या वस्त्राक कोणी आवळोंक नासलोल्या नव्या लुगटाचो कोपो मारीत जाल्यार नवो कोपो पोरण्या वस्त्राची सुतां ओडून भायर सरता आनी फाळो अदीक व्हडलो जाता. न्हय म्हूण नवो सोरो पोरण्या धाब्यांनी कोण भरिना, भरलो जाल्यार सोरो धाबे फुट्टलो आनी सोऱ्याचो आनी तसोच धाब्याचोय इबाड जातलो. ना नव्या सोऱ्याक नवे धाबे. सोनवार मनशा पासून. एकदां अशें घडलें, जेजू एका सोनवारा दिसा शेतांतल्यान वेतालो आनी ताचे शीस चलत आसतना कोणसां तोडूंक लागली. तेन्ना फारिजेवांनी ताका म्हळें, बळे सोनवाराचें करून जो तें काम तें कित्याक करतात? आनी ताणें तांकां सांगलें, दाविदाक आनी ताच्या सांगात्यांक गरज पडली आनी भूक लागली तेन्ना ताणें कितें केलें तें तुमी वाचूंक ना कितें? म्हणगे कशे भाशेन तो अभियातार परोम याज्ञिकाच्या काळार देवाच्या घरांत भितर सरलो आनी याज्ञिका भायर कोणाकूच खावंक सोत्या नासली ते देवा मुखार दवरलेले उंडे ताणें खेले आनी आपल्या सांगात्यांकूय दिले आनी सगली खबर तुमी वाचूंक ना बी. आनी ताणें तांकां सांगलें, देवान सोनवार मनशा खातीर केला, मनशांक सोनवारा खातीर करूंक ना. म्हणटच मनशाच्या पुताक सोनवाराचेरूय अधिकार आसा. आयकलेल्या उतराक तुमच्या काळजान बाळगून दवरात. फाल्यां परत जेजूच्या सांगाताक आमी मेळुया.